केपें म्हालांतल्या खड्डे गांवांत सध्या लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. नळाचें कनेक्शन आसा, मात नळांतल्यान उदक येना. झरीच्या उदकाचेर हे लोक जगतात. झर आतां सुकता. गांवांतली बांय सुकल्या, दुसऱ्या गांवांत वचून उदक हाडचें पडटा. स्वयंपूर्ण गोंयचे नारे दिवपी सरकार लोकांक उदका सारक्या मुळाव्या सुविधे खातीर कित्याक वळवळे काडूंक लायता काय, पळयात हो स्पेशल रिपोर्ट. ते आयले आनी मतां दियात, तुमकां उदक दिता म्हण सांगून नाच जाले. 1.5 वर्स जालें तांची तोंडां पळयल्यार. आमकां कोण उदक दिता काय? आमकां उदक दियात पिवपा खातीर, जगपा खातीर, हो आर्त आवाज आसा केपें खड्डेच्या लोकांचो. उदक नाशिल्ल्यान लोक बेजारल्यात. आमकां उदक दिता म्हण जायते जाण आयले आनी सांगून गेले, कितें तरी बरोवन लेगीत घेवन गेले, मात आजून मेरेन उदक ना तें नाच. उदक ना ना आमकां. वयर दोंगरा सावन उदक हाडलें आमी. हें उदक पावना आमकां. हें उदक मेळटा म्हूण घेतलें ना आमी. हें उदकूय येयलें ना आनी बांयक उदक ना. बांयचें उदक आमी काडून हाडटा राजवान. इल्लें पावता मेळटा आमकां, तें खाता आमी. कितले कितले म्हयने म्हळ्यार तुमकां उदक मेळटा? वयर दोंगरा उदक आमकां येयल्यार मेळटा. आतां ह्यो म्हयनो म्हळ्यार मेळटा. आनी मागीर? मागीर मेळना उदक. मागीर हें कनेक्शन दिल्यार कितले हें जालें वर्सां? वर्स जालें. मागीर तुमी हेजी केन्ना कंप्लेन केली ना? ना, दिता म्हूण सांगता आनी ते पळय तेन्ना बरोवन वयले ते मी परत फायल करून दिता म्हूण सरपंचा कडेन दिल्ले. तो अंदू सरपंच जालो तो. मागीर येयला अजून उदक. आमकां मरे उदक येयना, वाड्यार येयना, हिंगा उदक येयना. एक दीस मागीर आमी चड लोक आहा न्हू, उदक पावना. दोंगरा उदक तें आतां दोंगरा उदक येतकीर तें इल्लें थोडें येता, पावना केन्ना. एक पाटी ते बाब कोळेकरान उदक इलेक्शना पयलीं सोडलें उदक, तेन्ना पायप सोडना. आतां उदकूय ना इल्लें. सगळ्या घरा मिटर चालू करून दवरले, उदक खंय येता? वोटींग करपाक पयलींच्याक उदक सोडलेलें, उदकूय ना न्ही. आतां पिवपाक तुमी उदक खंयच्यान हाडटात? उदक आतां आमी केन्ना आमी दोंगरार वयता, नाल्यार आमी खंय हिंगा येयना जाल्यार आमी ती हांगसून हाडटा, पडणे वचून. मागीर ते हितून रस्त्या सायडीच्यान आहा पळय थिंगच्यान भरून हाडटा. झर आसा थंयच्यान? हय, तितून भरून हाडटा गाडयेन. नाल्यार आमी रानां खंय आहा थिंगच्यान उदक हाडटा. उदक ना आमकां आनी उदक पिवपाक उदक ना. खंय सावन आमगे पोडण्या सावन आनी हिंगा त्या व्हळा सावन उदक हाडना आमी. हें करताय, व्हळा सावन उदक ना. इतें नळ घातले, त्या नळां उदक येयना. मागीर तें बंद आहा. तें उदक येयल्यार आमी खातालीं न्हू आमी. उदक ना हिंगा. कितले वर्सां जालीं? जालीं 10 वर्सां. हेजे पयलीं तुमी कशें उदक पिताले आनी आतां कशें आमकां उदक? तें बांय मारलें मरे, त्या बांयक, त्या बांयक उदक ना आतां. तें इल्लें जालें, आतां बांयक उदक ना. आतां खंयचें उदक पिता तुमी? आमी आतां बांय येयलें पुनवलें तें हाडटा आनी खाता. आनी तें थिंगा पडण्या म्हणनाय तें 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 धडे उदक येता तें थिंगसान हाडटाय गाडी, आनी व्हडली गाडी पळोवन. हांव आसा केपें तालुक्यांतल्या खड्डे ह्या गांवांत आनी ह्या गांवांतले जे मोठे प्रॉब्लेम जे आसा ते उदकाचे. ह्या गांवाक PWDची टाकी आसा, तशीच पायपलायनाची कनेक्शनाय दिल्ली आसा, पूण ह्या गांवाक 1 वर्स जालें खंय ते पायपलायनीक आजुनूय उदक येवना. लोकांनी ते प्रॉब्लेम जाता म्हणून लोकांनी दोंगरा वयली एक झर आसलेली, ते झरीक स्वताचे पयशे खर्च करून ते पायपलायनीची कनेक्शनां दिवन प्रत्येक घराक उदक पावयलें. ते सुद्दां मे म्हयन्याक सुकता खंय, अशें लोकांची कागाळ आसा. ते खातीर मे म्हयन्याक तांकां उदकाची एकदम मोठी समस्या झेलपाक पडटा अशेंय ते म्हणटात. ते सरकारा कडेन मागणी करतात की जाता तितले बेगीन जी टाकी हांगा बांदलेली आसा, जी टाकी 2 दीस चल्ली, मागीर ती खंय तरी पायपलायन फुटल्या कारणान ती बंद पडलेली तशीच उरली, ती परत एकदां चालू करची, ज्याने हे खड्डे गांवांतल्या लोकांची जी उदकाची समस्या आसा ती सॉल्व जातली. अपना काम बनता भाड में जाए जनता अशी एक हिंदीतली म्हण आसा. ताचोच प्रत्यय ह्या गांवच्या बाबड्या लोकांक पळयल्यार दिसून येता. उदकाची टाकी आसा पूण तातूंत उदक ना. पायपलायनी घातल्यात मात नळाक उदकच ना. हर घर जल येवजणे वरवीं उदकाचे मिटर 1.5 वर्सां पयलीं दिल्ले खरे, मात ते आतां तश्शे उपेगा विणें पडून उरल्यात. कागदा पुरती दाखोवपाक केल्लो हो सरकारी कारभार लोकांक मात बरोच म्हारग पडला. कोणाकूय खंय उदका खातीर वळवळचें न्हय, मागीर ही संवेदनशीलता सरकारा कडेन कित्याक ना? गौरी सतरकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.